हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचेर जेचें नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आज माझी गडबड आसा, बेगीन चाव पियाता पयली, कित्याक आयज आमी वयता दोडामार्ग. कित्याक म्हजी मावशी 2 नंबरची मावशी आहा पळय न्हू, ती गेल्लेली हांगासर पंढरपूर, थंयच्यान तिणीन भागीरथ हाडलेली. सो आयज भागीरथीची मामली म्हणटा पळय न्हू, लास्ट डे. त्याच्या पयलीं ते पुजता न्हू, मागीर आयज लास्ट डे तिचो, आयज पायता तिका. सो आयज सगळी जाणां वयतली. आयज जेवण बी आसा थंयसर. मा आनी गेली पयलीत, सकाळीत गेल्या मा आनी मामी. आतां मामा वयता खंय, सो मामांक सांगलें हांवें हांव तुज्या वांगडा येता म्हणून, आनी मामान सांगलें रेडी राव म्हणून बेगीन. सो हांवें अजून चाव बीन कांय घेवंक ना, जस्ट निकते आतां उठलेलें. आतां पयलीं च्या घेता आनी बेगीन न्हेसता आनी मागीर चल्ली. जर ब्लॉग कंटिन्यू करूंक मेवळो न्हेसल्या उपरांत जाल्यार करतलें, ना जाल्यार मागीर डायरेक्ट वयता आसतना तुमकां मेळटा फ्रेंड्स. तर तुमी ब्लॉग कंटिन्यू पळया आनी जर चॅनलाचेर कोण न्यू आसा जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करा चॅनल. चला फ्रेंड्स, तर या आतां आमी च्या घेवया पयलीं. तर आतां आमी च्या घेवया. ही पळया ती मेथयेची भाजी मम्मी सकाळीत करून गेल्लेली आमकां, आनी चपात्यो केल्या. तर आतां हांव चडश्यो ग्रीन लिफी वेजिटेबल खाता, ताका लागून ती आतां भाजीत करता चडशी, चपाती आनी उदक. आतां चावूय केन्ना घेतली न्हू जाल्यार खुटी घेता, दुधाची चाव घेयना हांव, नाजाल्यार उदक पियाता. तर चला फ्रेंड्स, बेगीन खावन घेवया, नाजाल्यार मामा रोकडोच तेंकतलो. तर चला. A few moments later. तर फ्रेंड्स, ब्लॉग कंटिन्यू करूंक ना कित्याक म्हाज्या हातीन सामान आसलें ताका लागून. आतां तें सामान दिल्या उपरांत ब्लॉग म्हटलें कंटिन्यू करया. तर आतां आमी पावली, थिवी क्रॉस केले आमी फुडें. सो आतां म्हटलें ब्लॉग कंटिन्यू करया. आनी मम्मीन आनी फोन मारलेलो कित्याक की खंय पावला काय म्हणून विचारपाक, कित्याक भाऊक आनी मामींक रावयला. मामी तर ऑलरेडी थंयच पावला, पूण मामा हांगाच आहा, ताका लागून ती पावल्या उपरांत मागीर आरत बीन जातली, मागीर हें करतली, तांकां कपलाक बी लायतली सगळें. हा मागीर प्रोसिजर फुडलो पळोवया आमी गेल्या उपरांत. आतां पयलीं आमी osnoड्या पावत येयल्या. तर पळोवया आतां कितल्यांक पावता पळय न्हू तें. सो फ्रेंड्स, आतां आमी ऑलमोस्ट दोडामार्ग बाजारान पावात येयली. आनी आयज चड करून बाजार भरला आसतलो, कित्याक आयज एक्चुली दोडामार्गचो बाजाराचो दीस. सो पळोवया कितलो भरला काय ना पळय न्हू तें. आमी काय हांगासर चड पावना, कित्याक हें मातशें पयस पडटा, म्हणजे ऑलमोस्ट गोवा गेट क्रॉस करून पडटा तें महाराष्ट्रांत. सो केन्नाय रेअरली पावता आमी अशें. आनी हांगासरूच बाजारानूच आमच्या मावशीच्या चेड्याचें हॉटेल आसा. सो ते जर कोणी म्हाजो फाटलो ब्लॉग पळयला जाल्यार तितून तांकां खबर आसतलें, हांवें दाखयलेलें आसता ऑलरेडी तें. तर आतां चला या फ्रेंड्स, पयलीं ऑलमोस्ट पावली बाजारान आमी. पळयात हांगासर नुस्त्याचें मार्केट, आनी हांगासर गालमो बी बरो मेळटा फ्रेश सारको. आमी केन्नाय जर म्हणजे हय पावसाच्या दिसांनी पयलीं जर गेली बीन न्हू जाल्यार घेता थंयसर. हांगा भरता. तर पळयात फ्रेंड्स, हो आसा दोडामार्गचो बाजार. आनी अशेंच सायडीनीच भरता. आमचे कशें म्हापसान रस्त्याचेर मदीं अशी लायनी कितें घालून हें करता तशें ना हांगासर.
जितले सायडीनी पळय स्टॉल्स न्हू तितलेच स्टॉल तेंच्या बाजारांचे आनी भितरल्या वाटेन मातशे थोडे थोडे आसता. तर अशें म्हापसा आसता पळय न्हू अशी गर्दी अहे आख्खे भितरल्या हितून थंय तांकां मार्केट ना थंय रोड सायडीकूच जे कितें मार्केट ते. आनी ही प्लेसीर फ्रेंड्स आमी पयलीं गाडी बीन धुवपाक हाडटाली. सकयल्या वाटेनसून अशी प्लेस आसा गाडी फुडें व्हरपाक आनी पयलीं गाडी बीन धुताली. आतां थंय इतली गाडयो वचना फुडें ताका लागून आमी व्हराय बी ना. न्ही पळय आतां पावली आमी आतां मावशेगेर. हे पळय हांगासर खुर्च्यो बीन घालून माटो घातला दानचो बसपाक लागून. हे पळय सोलोनी A few moments later. आता फ्रेंड्स जेवण बीन सगळें जालें. आतां वयता व्हाळार. पळय ह्या घामाच्यो पावळ्यो गळटा कित्याक खूब गरमी जाता. आतां आमी येयल्या व्हाळार. जेवण बीन सगळें जालें. हांव आतां वयतलें घरा फ्रेंड्स. म्हाजे कडेन हांगासर गरमेन जायना सो बाबूक घेवन मी खूब पयलींच येयला हांगासर बाबू. वाव Few moments later. A few moments later. मावशेगेरसून बीन घरा येवन हांव मातशें न्हिदलें कित्याक वतान खूब टायर्ड जालें मातशें. म्हणजे दोडामार्गसून हांगा ट्रॅवल करपाक ते बी 2 व्हिलरीन खूबच वत मारता. तकली बीन फोडूंक लागली. तेका लागून म्हटलें येयलें आनी पयलीं न्हिदलें मातशें. आनी आतां उठोन आतां हे पायनॅप्पल खाता कट करून. तर हो ब्लॉग हांव हांगासरूच एंड करता फ्रेंड्स. तर होच आसलो आयचो ब्लॉग. जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.